मोगाळ मिंगेली गोंयकार भाव भयणां सगलीं तुमी कशी आसाय सजमोता मिंगेली मोगा भाव भयणां एकदम बरी हाय रोचनार बाबा आशिर्वादान सायबीण मांच्या आनी सादा भक्ताचे आशिर्वादान काळजांतल्या तुमकां देव बरें करूं म्हणटा जें म्हजें कांतार भाड्याचें लिरिक्स हें कांतार पयलेच फावट यूट्यूबार घालून तुमी जायत्या जाणांनी म्हाका मान दिलो आनी कांतार एकदम बरें घडलां म्हणून तुमी जायत्या जाणांनी व्हॉट्सॅपार मॅसेंजराचेर म्हाका तुमी अप्रिशिएट केलो काळजांतल्यान तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी जायत्या जाणांनी फोन केला तांकां रिप्लाय करपाक हांव पावोंक ना आनी यूट्यूबारी म्हज्या मोगाचे भाव भयणान बरीं बरीं कॉमेंटां घातल्यान एकदम खुशाल हांव चोडा आनी चोडांची देव बरें करूं म्हणटा तशेंच लंडनांत एक सुण्यान कोलगान आड हांवें इंगुडयलां आनी तें आडच्यो पायकलो बिलमाकोड विडियो करता एकल्या बिलमाकोडान हिंगा विडियो केला ते चिवलो आड लंडनचा इंगुडयले ते चिवलो आड तो चिवता आमी कांतार केला कोणाचोच फोटो ना तितू आनी कोण बायल मनीस मुतींग ना जे कोलूक जावता म्हणटा तें कोलगाचो फोटो हा जे कोलूक पळ जावता ते कोलगाचो फोटो हा थिंगा कोलगा कोलूक म्हणचे आनी कितें म्हटलें थिंग मनशा फोटो हा कोलगाचो फोटो आनी जाल्यार तो कोलगाचो फोटो घालो पळो आनी आमी होकोत चेप उडयला तें कोणे आपणा लागत तेणें तें चेप घालपाची तें कोणा चेप लागोलो आनी तेणें गायलां आनी हिंगा तें आडचिवता आनी कितें कितें उलयता हांवें कांतार केलें तें बायबलांत उस्तून उतर कांतार केलो हांवें मगे हितू कांतरां म्हणलो ना हांवें बायबलांत उतर घालन तें कांतार केलें रुजार दे बेनावली बायबलांत उतर सोदून कांतार कोता धा फावट तरी आयक मुगे कांतार रुजार दे बेनावली बायबलांतूय उतर काडून कांतार कोता तेज भाशेन कोणू सिंगर ना बायबलांत उतर कांतार करपाक हांवें म्हणना आनी सारकें पळयात जें कोणा हरजत ती हरज नाय लंडना हरजत जाल्यार इंगेन हरपिताय तेणी कांतार करपाची हेणी कांतार करपाचें कोत्ताय जाल्यार हांवें खुंयचे कोलगाचे कांतार काडलें तिगे हिंग कितें हरजो लागले तुगे कितें हरपू लागलो हेजेर कोट्टा तूं तेगेलो चिवलो हाड हिंग उडय ती चिवपी मनीस पयलीं सद्या तूं बिलमाकोड बिलमाकोड कोण ही आपणा व्हॉट्सॅपाचेर कांतार धाडे आपण शेअर दिवंक केन्ना तुवें शेअर करूं नाका एटलिस्ट तुमी कांतार ओपन करून चयली मरे तेंच पुरो तूं मागीर म्हाका आयदरा खूंय मेळ तुका एक 100 फिल्सां च्या दिता कित्याक तिगे अवकाद ती 100 फिल्सां च्या पिवपाची तिगे अवकाद ना व्हडले व्हडले होटलां आमचे भाशेन बसून 20 दिनारांचे 40 दिनारांचे जेवण जेवपाक तिगे अवकाद दी थिंगा UTC को भायल्या ओडेस हेजे ओडेस फिल्सांचे म्हणजे रुबाचे ते सामोसा घेवन खायन आपणागे दीस काडपाक ती अवकाद ती गेली आमची भाशेन अवकाद ना तिगे व्हडले व्हडले होटलां भोंवन व्हडले व्हडले होटलां जेवण जेवपाक कळ्ळें तुका ह्या लंडनचा सुण्यान तुका आड उडयलां चिवलोलें तें चिव आनी कापस्ताचे आसल्यार म्हजे विडियो कर नांव घेवन म्हजें तेतून तुका सांगता हांव तुजे एक फावट हाटी लागलो जायत मागीर तुका कळटलें कितें तें आनी पयलीं हांवें अपलोड केलो थिंगा हांवें म्हगे लिरिक्स घालूं ना ताका लागून हांवें तें कांतार डिलीट केलें थिंग कोणाचो फोटो नासलो फोटो आसलो कोण तुगे मनशान पळय ते फालतू रुजारीचे कांतार केलोले फालतूर त्या मनशान आपणागे फोटो घायल्ले तेगे यूट्यूबान पासून भायर उडयले कांतार दुसरें आपणागे लिरिक्स घायलेले दुसऱ्यागे चॅनलाचेर घायले तेणें लिरिक्स दुसऱ्यागे घायले पयलीं आपणागे घायले मागीर दुसऱ्याले आनी मागीर थिंग कितें जालें थिंग आपणागे फोटो आसलो तो म्हगे कांतार अपलोड जाताय आपणागे फोटो पयलीं आसलेलो तो काण भायर उडयलो तेणें केला तिगेले मनशान जाल्यार सांग तुजे हाटी लागून म्हाका टायम लागत
आनी तुक जे आसले कचरे मनशा ज्या बालयेदी आमी गार्बेज उडयता तीच पळटू रावता ते सुवातेर म्हाका तुका जबाब दिवपा रिप्लाय दिवपा नाका कित्याक तिगे अवकात आमी घरांतू गार्बेज पळ धोण पळ उश्टें उडयताय ते सुवातेर तिगे ती अवकात बिल माकडली आनी हांव आहा वयर निसडीचे सकल तुजे बोले येतो ना तुका पयलीं त्या घाणी मात वास मात आनी तुजे बोले वास मारलो मनशा बोले हांव येतलो म्हगे गोंयकार मोगा बाबड्यान म्हाका सारको उंचली पावंड्यार दवरलो आनी तेंगे सदांच मान राखतो हांव सदांच रेस्पेद मान राखतो हांव सगल्यांक वचोन ती कमेंट्स केस केस आनी सगलीं काळजांतल्यान रुजार ते बेनावली मानताय कारण रुजार ते बेनावली पावरफुल सिंगर आनी बरो सिंगर तो केन्ना वायट कितें कोन्ना स्वता हा ते कोता लाखांनी लोक मानताय तेका 30,000 वयर तेगे सबस्क्रायबर हाय तुम थोडेशे ते नसाये मनीस जेवण हाणा पातीचेर जालो मनीस भीक मागोन जेवपा मनीस हेणे तेणे आडुडयलो मनीस खावपाचे ते असो पचपचीत कोत्ताय व्हिडियो ती म्हाका सांगो नाका कोणाची कांतार करपा जाय कोणाची व्हिडियो करपा तुज कुस्तार हांव खायना जेयना जाण जावं थिंग माल्या गेल जाल्यार लोकांक भीक मागोन च्या पिवपा मनीस न्ही हांव तुजी भाशी कोणू च्याय वताय गा मांक थिंग रावता थिंगा तुजी तोंड पयली चोय तुजी तोंड आनी आयसां बोक सारके एक आनी कांतरी पाहाय मिगे मोगा बाबयणांत जायती आनी हांवें कोणे लंडना भुरग्यां सुणी म्हणली भुरग्यां कोणा नांव गेल ना हांवें फकत चेप उडयला आनी ते चेपें तेगे फोड्ड्या वयल्या सकयल पळा फोड्ड्या धरला तें म्हाका खबर ना आनी हो दर्जो तुम गोंयकार मोगा बाबयणान पण म्हाका दिला न्ही तो सदांकाल आस आनी मोर पुऱ्या तुमची सांगाता आसतो मिगे गोंयकार मोगा भाव भयणा कितें दूख जाता काळजा त्या दोणा हो बादशा पयली येता पयली आदरा पावता न्हय तुमगे मॅसेज चोयन तुमगे व्हिडियो चोयन निग्लेक्ट कोता इग्नोर कोता तेसो न्ही सदांकाल तुमची सांगाता आस आनी मोर पुऱ्या उब रावपा मनीस माय कित म्हणटली पाय कित म्हणटलो भयण कित म्हणटले तें हांव पयना ती म्हाका पोशनाय हांव म्हज्या हातपांयाचे उब आहा तुमकां कोणाकूय कितें दूख जाता ते दोणा हो बादशा सदांकाल उब रावता आनी जायतो लोक आजून पुऱ्या उडगास कोता अप्रिशिएट कोता कोरोना टायमार जेन्ना तियात्र नाय कांय ना सगलें बंद ते दोणा बाबा मिनीन फिलीप कोस्ता बादशा तिगे व्हिडियो पळोवन आमी आयज संवसारांत थोडे जिवी हाय आमकां सारकें जातालें जीव दिवपा दिसतालो कोणाच्या बोले कोणाक उलोवपा जायनासलें ते दोणा ते मगे व्हिडियो पळोवन बरो टायम पास करून एंटरटेन जायन एकदम हुशार जालें हेजी करून न्ही मगे मोगा बाबयणान तुमगेलें आय लव यू तुमकां काळजांतल्यान मागीर तुमकां तुमगे उपकार इसना हो लोकान मगे गोंयकार मोगा बाबडे म्हाका इतू उंचली पावंड्यार दवरला वयर निसणी पावंड्यार या तुका रिप्लाय करपा देंवन येतलो तूं हूंय हा रे तूं पयलीं सद्या बालेद्या हा रातीको बालेद्या मनीस येयले ट्रकांक आयले वा नानी हुंचकोडी उडयले ती अवकात ती गेली एकदम हुशाला हांव मोगा बाबड्यान तुमी गेले सबस्क्रायबूय केला प्लस उतर नाय मोगा बाबड्यान आनी जायती बरी बरी कांतरी पहाय आनी बरी कॉमेडी कांतरी पहाय हेंचांनी मातशें ह्युमिनिटी चड आहा रुतुबा म्हणटाय आतां ते हाजूर पिकताय न्हू तेका लागून तो रुतुबा चड आहा चान्स ना भायर भोंवपा बी आनी आयज सारको वार चलता हवा म्हणटाय तेका विंदी म्हणटाय न्हू ती चलता कितें जावं येसता थोडे आसता ते जेलस मनीस आसांकू जाय नसायचे तेंगे जिवीत आतां कांय करूं जायना फकत दुसऱ्यांगे बोट दाखोवपा हें जालां तेंको जिविताक कांय जायना ते जखमाता हिंगा गोंया हाय बायलो आनी ह्या दुसऱ्यांगे बायलां फिलिपिनी तेंक घेवन भोंवताय हे मनीस हे जड्डे मातार जाल पुरा देखून कितें हाचे आहा मुकोवन जाणो हो मातार जाल पुऱ्या पासून कितें हाचे आहा मुकोवन जाणा आनी आमकां सांगता तोंड पयलीं तेणें हातशां चोवपाक मागीर आपूण केसो दिसत केंसार असो सारको पिलो माकोड
आय लव यू तुमकां मगे मोगा बाबड्या काळजांतल्यान देव बरें करूं आनी थँक्यू वेरी मच तुमकां. आनी सगळ्यांक जावं युट्यूबार फेसबुकार खंयचे कोणी कॉमेंट जावं मॅसेंजराची जावं वॉट्सॅपार तुमी म्हाका जायते मेसेज बी घाले तुमी रिप्लाय करूंक पावलो ना. ते काळजांतल्यान सॉरी म्हणटा तुमकां, कारण हांव कामार आसता तुमी जाणाय. कोंकानी माय भास सांबाळपाक आनी भुरगीं बाळां जावं जाणटीं तशीं नेणटीं तेंच्या आदाराक लागून आमी कांतर काडले. कारण थोड्या बाबड्या तियात्र वचपाक जायना, तेका बाबड्या कडेन वयच्या जायना, देखून कितें युट्यूबार आमी कांतर घालून तेंका बाबड्या तुमगे जाणटेल्या जावं कोण हॉस्पिटलां आहाय तेंकां पळय दिमू आनी मातशें खुशाल जाय न्ही ह्या संवसारान. थोडे दीस उरले ते बरे भाशेन हांसोन खेळोन काण दिमू हांव कांतर करता, नाजाल्यार म्हाका गरज नासली. देवान हे टॅलंट म्हाका दिलो हा. दुसऱ्या भाशेन दुसऱ्याक बरोवन कांतरां हाडा, भाडया कांतरां हाड मगे युट्यूबार घाल, आपणागे दुसऱ्याक घुसतार व्यूज घेवपाक हांव कोना ते. म्हाका दुडवां आसना, कसली आशा ना. देवान म्हाका हातपांय दिल्याय कोश्ट करून गांबार हावपाक, तेंच पुरो म्हाका, तेंच व्हडलें भाग. देव बरें करूं. थँक्यू वेरी मच. आय लव यू तुमकां.